झूम केला हांवें. हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू दी एंड मम्मा चॅनल. तर ही आमची दुर्वट 11 दिसांची आणि हे अशेंच नाचतात, अशे म्हणजे चुट्ट्यो बी पेटयतात आणि नाचयतात आणि मागीर आतां ते नाचतात ते हांगासर आनी मागीर वडा कडेन वयता. वडा कडेन थंयसर नाचतात आनी मागीर सांजे परत येतात ते चवाट्यार. ह्यो चवाटो हांगासर दिसता न्हू, लायट पेट्टा पा लावता ती, तो चवाटो आमचो. सो थंयसर येतात ते आनी मागीर थंयसर गाराणें घातल्या काय मागीर ते सगळ्या घरांनी भोंवतात, म्हणजे तांकां कितें दिवचें पडटा खावपाक अशें. खूब जाण येतात, खूब लोक येतात, सारके 200-250 सुमार लोक येतात. त्या खातीर ते शूट करून गावूंक ना, कित्याक खूब लोक वांगडाच येयले न्हू, लेट जाता, 11 बी जाता येता म्हणसर. त्या खातीर शूट करपाक आनी कोण नासलोय बी न्हू, हांव आनी आई बी ते वाटपाक लागलेली. सो तेज्या खातीर हांगासर थोडेच शूट केला हे दुर्वटीचे आमच्या. तर पळोवन घ्या तुमी दुर्वट आमची कशी दिसता ती तुमकां. हाय फ्रेंड्स, गुड इव्हिनिंग. 6:30 जाला सांजचे आणि आयज आमी करता पाणीपुरी. सो दियाक खावपाची आसली पाणीपुरी. खूब दीस जाले दिया सांगताले पाणीपुरी कर म्हणून, नाल्यार बाजारान तरी वचून खावया म्हणून सांगताले, पण बाजारान वचपाक टायम ना आनी करपाकूय टायम नासलो. सो आयज हांवें पाणीपुरी केला. पुरी हाडला बी आनी सगळी आतां हांगासर तयारी करपाची आहा. आजून करूंक ना कितें. सो तेज्या खातीर आतां पुरयो तळून घेतला
आणि आता फुडली प्रोसेस करता चालू आहा करपाचे दाखयता तुमकां पुरयो बी तळून घेतला त्यो हे पळय हांगासर पुरी तळून घेतला अशें पाकीट हाडलेलें हांवें बेकरे वयरसून सो बेकरेर गेल्ले ते दिसा आमच्या हांगासर बेकरी आहा थंयसर मेळ्ळे हे पाकीट म्हाका थंयसर तितून आनीक 2-3 तरेच्यो हे आहा पानीच आहा पावडर पानीचे ते इन्स्टंट आहा ते सगळे आनी हांगासर बटाटे उकडोवपाक दवरला काडला ते आतां गॅस बंद केली हे पळय दिया हाय म्हण तर आता पानीपुरी खावया मातशी पयली तयारी करता बटाटे बी तेच मातशे सोलून घेता आनी मागीर दाखयता तुमकां कितें करता ते फुडें आनी ह्या पाकिटान हे पळय खजूरची इमली चटणी मेळ्ळा आनी खट्टा मिठ्ठा इमली पानी पावडर मेळ्ळा आनी पुदिना पावडर पानी पावडर सगळे हे इन्स्टंट आहा सगळे करपाचे फक्त आतां हांव हे करतलें ही पाकिटां दवरतलें कित्याक इतले म्हाजे कडेन पयलींचे थोडे आसा पावडर ती यूज करतलें घालतलें राव ते थंड पाणयान फक्त घोळपाचें आनी कांय करपाचें नासता आनी खावपाचें इमलीचे थोडे पयलींचे आसा म्हाजे कडेन ते घालतलें हांव सो हें करतलें मातशें वक्तान दाखयता तुमकां कितें कितें करता तें हे पळय आतां हांवें एक बटाट घेतला हांगासर आनी कोथमीर घेतला थोडी आनी हो चाट मसाला आहा थोडो तो घालता तुमच्या टेस्टी प्रमाणे तुमी घालूं शकता हितून तुमकां कितलो लागता तितको हांव थोडोसो घालता आनी तुमकां जाय जाल्यार मिरसांगूय घालूं शकता तुमी हांवें घालूंक ना कित्याक दिया खातलें न्हू म्हणून हांवें घालूंक ना आनी थोडेशें मीठ घालया आनी हें पळय थोडेशें मीठ घालता कित्याक बटाट्याक हांवें उकडटा आसतना मीठ घालूंक नासलें म्हणून आतां थोडेशें घालता चड घालिना आनी मातसो लिंबू पिळटा मातसो चड ना मातसो पिळटा कित्याक चाट मसाला घातलात न्हू आमी थोडोसोच घालता आनी एक बटाट दवरला हांवें कित्याक हांव एकटेंच खातलें न्हू दिया मातशें खाता चड खायना तेज्या खातीर आनी तुमी हितून मिरची पावडर आनी हें बी घालूं शकता मिरसांग बी हांवें घालूंक ना कित्याक दिया खातीर दिया खाता न्हू सो आतां हें सगळें मिक्स करून घेवया आमी आतां हें पळय हांगासर 2 हितून हांवें उदक घेतला थोडें घेतला नॉर्मल उदक म्हणजे गरमूच उदक घेतला पण तें थंड जाल्लें उदक आसता पळय तें घेतलां आनी हांगासर आयस घेतला सो आयस दाखयता तुमकां हितून आतां हें इमलीचें पाकीट आसा न्हू तें घालता हें पळय आतां रेडी जाल्लें आसा आमचें हांगासर पुदिना पानी आनी इमली पानी हें पळया हांगासर इमली पानी आसा हें पळय आनी भितर थोडे आयस घातलेले आसा हांवें आनी हांगासर आमचें बटाट्याचें स्टफींग बी चालू आहा आनी तुमी हितून कोथमीर आनी हें बी घालूं शकता कितें ती बुंदी मेळटा पळय ती बी घालूं शकता तुमी म्हाजे कडेन ना म्हणून हांवें घालूंक ना ती सो आतां आमी खावपाक बसता हांव आनी दिया घट्ट ना सारको सो आतां पानीपुरी बी खावन जाल्ली आसा आनी आतां बसलेले आहा दियान बी खाल्ली हे पळय दिया कार्टून पळयता तेजे फेवरेट कार्टून चिकू बंटी सो पानीपुरी कर म्हणटा म्हणून खेळते हांवें कितले दीस जाले सांगताले ते म्हाका कर म्हणून सो हाडून दवरलेलें पाकीट पण टायमूच मेळनासलो करपाक
मूड आसूंक जाय ताका करपाक खावपाक बी अशें. सो तेज्या खातीर आयज केली हांवें ती खूब दिसांनी काडून केन्ना दवरला 1 म्हयनो जालो दवरल्यार पाकीट तें हाडून हांवें. भितन सगळें आसा इमलीचें पाणी पावडर आसा सगळी भितन तें थंड पाणयान घालून मिक्स करपाचें. इन्स्टंटवाले आहा ते. सो आनी कितें व्हडलें टेंशन आसना. बटाट उकडलो भितन कोथमिरी ओली कोथमीर चाट मसाला इल्ली ग्रीन चिली आनी तांबडो पिठो मिरची पावडर घातल्या का जाता सगळें तें. सो तेज्या खातीर मिरची पावडर बी घालूंक ना कित्याक तें खातलें न्हू म्हणून घालूंक नासली. आनी शूट करूंक मेळोंक ना कित्याक ते वाज हाडूं लागले फोन दी काडून मातशें पळयता म्हणून. टीव्ही लायल्ली बट तरी आसतना ताका मोबायल जाय. ताची भुरगीं तशी मस्ती जाला सगळी त्या खातीर. सो हो ब्लॉग हांगाच सोंपयता. आवडल्या जाल्यार कमेंट करा आनी सांगा म्हाका कशें दिसली ती पानीपुरीची रेसिपी इन्स्टंटवाली घरांतल्या घरांत. भायर हाडूंक वयशी भायर घेवंक वयशी जाल्यार 8 पुरी तर 40 रुपया म्हणजे ऑलमोस्ट ती 5 रुपया एक पडटा पुरी. सो ते पाकिटान पानीपुरी आसल्यो 50 आसल्यो पुरयो फक्त तेलान तळपाच्यो आनी काडपाच्यो. तेलान तळपाच्यो तितकेच मातसो वावर आसता तेलान तळपाचो आनी कांय ना. बाकीचें सगळें इजी आसता करपाक. पावडर बी सगळी भितर मिक्स आसता ती. शाणू भितर यो बाटली ऍड भितर. ह्यो ब्लॉग हांगाच सोंपयता. आवडला जाल्यार कमेंट करा आनी चॅनलार नवीन आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराक विसरूं नाका करपाक. तर